आगे करना है. From here, Okay, recording is on. okay. गुड मॉर्निंग. आता किचन गार्डनाचे सगळे माहिती तुमकां आता कळले आसा. मेन उद्देश कितें आसा सरान सांगले आसतले. मेन किचन गार्डन करपाचे उद्देश कितें? सांगा न्ही. सरान डेफिनेटली सांगून आसतलो. कळ्ळें. एक मेन पॉयंट आसा तुमकां फ्रेश वेजिटेबल्स जाय. आता बाजारान गेल्यार आमकां खबर ना कितले घेवन येते हे म्हणून कळना. कळ्ळें. आनीक मेन उद्देश आसतले पेस्टिसायड फ्री वेजिटेबल्स. कळ्ळें. दीस इज द मेन फॅक्टर. कित्याक आमकां मार्केटान कसली मेळटा कसली वखद मारता कांय खबर ना. ताका लागून मेन न्यूट्रिशन गार्डनाचे उद्देशूच ते आसा की वखदां कमी वापरपाक जाय. कमी म्हळ्यार ना वापरल्यार बेस्ट. कळ्ळें. नाजाल्यार आमचे उद्देशूच वयतले. वखद मारपाक ना म्हणूनच आमी किचन गार्डन करता आनी तितून आमी वखद मारता बसता ताका कांय अर्थ ना. कळ्ळें. बट कितें आसा तुमकां हांगा दिसता आतां खंयचे खंयचे भाजी लायता कितले लोकां लागीं किचन गार्डन करता. पोरसूं आसा हांगा ग्रुपान 20 लोकांन आसा कोणा लागीं ना. इवन पार्ट्सान करूं शकतले तुमी. सगळे मार्केटांतून घेता परचेस करता. कळ्ळें. आतां पळय आतां कित्याक पेस्टिसायड फ्री वेजिटेबल घेवपाक जाय म्हळ्यार उद्देश ताका एक कारण आसा. आतां आमी भात शीत करता आतां. कळ्ळें. इनकेस आतां गोंयान कितें आसा बाय डिफॉल्ट आमी दुसरे राज्याक कंपेर केल्यार हांगा खूब आमी कमी वखद मारता. कळ्ळें. चडशे वखद मारिना. आनी कितें आसा सपोज सिरियल क्रॉप्स आसा. भात आसा. भात आतां आमी हार्वेस्टिंग चालू आसा न्ही. कोण हांगा भातकार आसा? भात लावपी कोण आसा? पळय आतां तुमी हार्वेस्ट केले ते आतां मिलींग करून तुमकां शीत करतना कितले टायम आसतले न्ही. बरें सुकयता तुमी मागीर आनी पिशवीन घालून आसतले एक 5-6 म्हयने आसतले. 7-8 म्हयने मागीर तुमी शीत करून खातले आसतले. कळ्ळें. हे गॅपान इनकेस वखद मारल्यार एक्चुली गोंयान कमी मारता. इनकेस मारल्यार आमकां ते मार बसना. कित्याक इतले टायमान वखदाची पावर सगळे कमी जातले. कळ्ळें. ताका लागून भात शितान इवन दो वखद मारल्यार आमकां कांय त्रास जावपाचे ना. बट भाजीन कितें जाता आतां एग्जाम्पल घे येता तांबडी भाजी आज कट केले रोखडे आजूच तुमी 99% आज नाजाल्यार फाल्यां करतले न्ही. चड वेळ ना. दुसरे भाजीन फरक आसा. टायम आसतले. लिफी वेजिटेबल्स कितें जाता सुकपाक लागता रोखडे. आतां मार्केटान तुमी भाजी हाडटले वेगळे भाजी हाडटले. तुमी प्रायोरिटी घेवन भाजी तयार करता न्ही. पयलीं कसली कुसता ती स्टार्ट करतले तुमी नाजाल्यार बेश्टे कुसतले. कळ्ळें. ते प्रायोरिटीन घेतल्यार लिफी वेजिटेबल्स आसा न्ही ते रोखडे तुमी करचेच पडटा नाजाल्यार दुसरे फ्रिजीन घालूं शकता. कळ्ळें. ताका लागून आतां लिफी वेजिटेबल्स आसूं आतां कितें आसा लिफी वेजिटेबल्स करपाक चड म्हळ्यार 30 ते 40 दिसां भितर तयार जातले ते. कळ्ळें. आतां तागेर मदीं आमी वखद मारपाक स्टार्ट केल्या सपोज तातूंत कीड लागले कितें आनी रोग आयले वखद मारल्यार कितें जाता. सपोज आमी विकपाचे टायमार मारपाक लागले आतां कसली वखद मारल्यार ताका वेटिंग पिरियड म्हण आसता. इतले टायमा भितर आमी खावंक शकना. आमकां मार लागता ते. कितें. ताका लागून तसली भाजी न्ही आसल्यार आनी इवन इफ यू टेक तांबडी भाजी सोड आनी दुसरे वेजिटेबल्स घेतल्यार मॅक्झिमम ते 7-8 दिसां भितर आमी खातले न्ही. इवन टोमॅटो आसो पोटॅटो ऑनियन थोडे वेळ आमी स्टोर करप मेळटले नाजाल्यार दुसरे भाजी आसल्यार रोखडे आमी यूज करचे पडटा. असली वेजिटेबलां आतां सपोज भायले आतां आमकां खबर ना. सपोज बेळगामांतून भाजी येयले ना कोल्हापूरतून भाजी येयले हे आयल्यार कितें जाता ते कितें व्हरता कोणाक खबर.
असली इवन गोंयांनी थोडे लोक मारता बट भायले आयल्यार भायल्या गोंयान कितें आसा चडशे आमकां कमर्शियल कल्टिवेशन ना कमर्शियल म्हळ्यार विकपा खातीरचे हांगा पीक काडपाचे रिवाज खूब कमी आसा आजकाल स्टार्ट जाला नाजाल्यार थोडे जाग्यान करता आनी थोडे ते विकता न्ही आनी व्हडले व्हडले स्केलार दुसऱ्या राज्यान म्हळ्यार 4,000 स्क्वेअर मिटर 10,000 स्क्वेअर मिटरान एकूच क्रॉप घालून विकपाचे ते आतां स्टार्ट जाला मिरसांग लावपाक स्टार्ट केल्या लोकांनी भेंडी घालपाक स्टार्ट केल्या म्हळ्यार लार्ज स्केलार कळ्ळें असले ल्हान स्केलार आसतना सपोज तुमी वखद मारले आनी खावपाक सगळ्या रोखडे तुमकां आमकां मार लागतले हाका लागून वेजिटेबल्सान चडशे वी कॅनॉट यूज केमिकल्स बट कीड लागता न्ही कीड लागता ताका कितें करपाचें वेगळे वेगळे कीड आसता वेगळे वेगळे रोग आसतात ते आमी नॉन केमिकल मेथड्स वखदां सोडून दुसरे प्रकार कितें कितें आसा ते आमकां करचे पडटा स्पेशली किचन गार्डनान कळ्ळें आतां मेन हांगा तुमकां हांगा चित्र दिसता चडशे पोर्सन कितें आसा वांयगी आसतले कितें कितें आसा तूं कोण सांगा तांबडी भाजी आसतली वांयगी आसतली मिरसांग आसतले मुळो आसतले कळ्ळें इतलेच आतां ल्हानशे फॅमिलीक कितें कितें जाय तें आमकां काडचेच पडटा तेच प्रकार आनी कितें आसा सपोज पोर्सुना इवन थोडे भाजी तुमकां ग्रो बॅग्स म्हण आजकाल पॉट्सांनी तुमकां करपाक मेळटा आजकाल फॅमिली म्हळ्यार कितले आसता लोक 2 लोक 3 लोक 4 लोक आदले म्हणजे जॉयंट फॅमिली तसले खूब कमी आसा न्ही 8-10 लोक तसले खूब कमी ताका लागून आतां आमी कित्याक करपाक जाय म्हळ्यार मेन उद्देश वखदां खूब मारतात आमकां कळना आमी बेश्टे खाता ताका लागून भाजी कसली हाडल्यार करची पयलीं तुमी मिठा उदकान धुवपाचे उदकान दिवपाचे रिवाज आसा करपाकूच जाय आतां तुमकां दोळ्याक दिसना ते वखदां कितें आसा थोडे असली वखदां आसतात ते भाजीचे भितर आसता ते कळ्ळें एटलिस्ट भायर असले वखदां कोणी वॉश करपाक जाय थोडे विकपी लोक अशी आसतात ते तुमकां बेश्टे अट्रॅक्ट करपाक कलर येवपाक हे वखदान बुडोवपाचे लोकूय आसा विकपी लोक आसतात न्ही ते बेश्टे तुमकां अट्रॅक्ट करपाक आतां कोणी भाजी मार्केटाक खरेदी करपाक गेल्यार सोदतले न्ही तुमी बरे बरे आसले सोदतले अट्रॅक्ट करपाक ते कितें वेगळे वेगळे विधान सगळे यूज करता कसले केमिकलान बुडोवपाचे असले सगळे हे करतात हे सगळे अवॉयड करपा खातीर आमकां आमचे किचन पोरसूं आसपाक जाय तितले पर्यंत आमकां कांय कळना आतां भायले आयले वेजिटेबल्सान ते कितें मारता कितें कांय कळना ताका लागून तुमकां तुमचे पोरसूं करपाकच जाय हेल्थ तुमकां बरें आसपाक जाय म्हळ्यार नाजाल्यार कितें आसा चडशे वखदां कसली मारतात न्ही ते सगळे मेजॉरिटी ऑफ द केमिकल्स कार्सिनोजेनीक म्हणटात कार्सिनो म्हळ्यार आमकां कॅन्सर वाडोवपाचे ते वखदांक गूण आसता ते हळू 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 आमचे शरिरान स्टाक जातले न्ही तुमकां कॅन्सराचे प्रमाण खूब वाडटलें आतां वन ऑफ दी मेन रिजन फॉर कॅन्सर आसपाक आमचे फूड हॅबिट्स तितून स्पेशली वेजिटेबल्स ऑल्सो दे आर प्लेईंग मेजर रोल ते आमकां रोग येवपाचें मेन एक कारण वेजिटेबल्स आसता ते कमी करपाक जाय म्हळ्यार तुमकां तुमची भाजी तुमी पिकोवपाक जाय कितले जे नाट हांव सांगना की सगळे पिकया म्हणून एटलिस्ट कितले शक्य आसा तितले आमकां करपाक जाय कळ्ळें आतां मेन आतां वेजिटेबल्सान घेतल्यार सांगले प्रमाणे 3-4 वेजिटेबल्स कॉमन आसतले मागीर आनीक तुमकां काल मॅडमी सांगतले इवन अंगणवाडी हातून तुमकां करपाकच जाय म्हणून कळ्ळें नेक्स्ट आनीक एक स्लायड आसा की बेश्टे इवन स्टुडंट्स तांकां कितें जाता चडशे कितें करता आजकाल भुरगे कितें करतात केन्नाय मोबायलानूच बसतले ते तांकां आई बाबा कितें करता कांय खबर ना भाजी खंयतून हाडटा तांदूळ खंयतून हाडटलो ते कांय म्हायती आसचें ना ताका लागून आतां भुरगेपणान आमकां तांकां शिकोवपाक जाय म्हत्व कितें आसा कळपाक जाय नाजाल्यार केन्ना शिकतले ते एक स्टेज आसता की स्कुलान कळपाक जाय आमी ताका लागून चडशे स्कुलान भुरग्यांक किचन गार्डनान इनवॉल्व करता तांकां म्हायती
म्हायती कळपाक जाय तागेले एडवांटेज कितें आसा डिसएडवांटेज कितें आसा हे उद्देश आसतले ताका लागून हे ते दाखयले आसात एटलीस्ट तितून तांकां कळटलें की फुडें कितें करपाक जाय म्हणून आनी ही भायर आसा की दीस इज रिगार्डींग फ्रेश वेजिटेबल आतां तुमचे परसून आसले तुमकां केन्ना जाय तेन्ना वचून हाडून तुमी भाजी करूं शकता ते क्वालिटी आसतले न्ही इट इज नॉट कंपेरेबल टू तुमी फ्रिजीन कितले बरे हाडून हें करा ते फ्रेश वेजिटेबल्सान असले टेस्ट आनी तुमचे मातयेन तुमी काडलेले भाजीचे टेस्ट आनी यू आर गोईंग तुमी वचून काडपाक जाय दॅट फिलींग इज डिफरंट आनी हें आसा न्ही दीस हांगा गोंयान तुमकां कळना इन अदर मेट्रो सिटीसान स्ट्रेस खूब आसता कळ्ळें ते तांचे घर एक कडेन आसता ऑफीस आनी 30 मैल दूर आसतले तांकां सकाळीं 5 उठून धांवचेच पडटा तांकां टायमूच ना मशीन म्हणके आसतले इतले स्ट्रेसफूल लायफ मागीर येवन परत आनी सकाळी आनी परत धांवपाचें मायंड फ्रेश करपाक दीस इज वन ऑफ दी तुमी वचपाचें उदक सोडपाचें झाडांक उदक सोडपाचें ना जाल्यार ते काडून हें करपाचें ते फ्रेशनेस फिलींग इज डिफरंट ताका लागून किचन गार्डन दिस थिंग इज मस्ट फॉर अस आतां इफ यू कम टू दी पेस्ट आतां वेगळे वेगळे आमी किडींक लागून गेल्यार आतां वेगळे वेगळेचे प्रकारचे किडी असतात पेस्ट म्हळ्यार ॲक्च्युली सगळे येतात किडी असू शकतात रोग असू शकतात आणि पक्षी असू शकतात हुंदीर असू शकतात हे सगळे पेस्ट म्हणून आमी ग्रुपान सांगतले कळ्ळें आतां डॅमेज आमी जनरल जावन क्रॉपान घेतल्यार नॉट किचन गार्डन आमकां ऑलमोस्ट पेस्टा लागून किडी रोगाचे बद्दल आमकां 10% नुकसान जातलें ऑलमोस्ट 10% नुकसान म्हळ्यार खूब व्हडलें जातलें इन केस लार्ज स्केल कितें प्रोडक्शन आसल्यार इट्स अ बीग अमावंट आतां आमकां सगळ्यांक सांगतले की पीक वाडया म्हळ्यार वन वे पीक वाडोवपाचें म्हळ्यार बेश्टे तुमचे एरिया वाडोवपाचें न्ही आतां 1 एकर आसले 2 एकर करपाचे 2 आसले 4 करपाचे दॅट इज नॉट द ओनली वे ऑफ इन्क्रिजींग द प्रोडक्शन तुमकां कितें डॅमेज जातले ते कमी केल्यार इट्स वन वे ऑफ इन्क्रिजींग द प्रोडक्शन ताका लागून वी हॅव टू गिव स्ट्रेस ऑन पेस्ट मॅनेजमेंट आल्सो आतां हे आतां हातून घेतल्यार आतां सांगपाचें म्हळ्यार आतां किडी आसतात आतां किडयेन घेतल्यार किडयेन वेगळे वेगळे प्रकारचे किडी आसतात तुमकां तितले डिटेल जावन सांगपाच्यान गरज पडचें ना किडयेन घेतल्यार लीफ इटींग किडी असतात म्हळ्यार पान खावपाची असतात रोस पिवपाची किडी असतात कळ्ळें आनी रोगांनी घेतल्यार वेगळे वेगळे फंगल ऑरिजिनाचे आसूं शकता म्हळ्यार बुरशीचे तुकून रोग येवं शकता नाजाल्यार बॅक्टेरियाचे थोडे रोग आसात आनी तशे व्हायरस तकून येवपाचे रोग आसात नेमोटोड्स आसूं शकता कळ्ळें असले घेतल्यार वेगळे वेगळे प्रकारचे किडी आसतात आमकां कळपाचें कित्याक नाजाल्यार ट्रिटमेंट करूं शकना आतां सपोज आमकां टेम्परेचर येता टेम्परेचर जोर म्हणटा न्ही फिवराक वेगळे वेगळे प्रकारचे फिवर आसतले न्ही मलेरिया आसूं शकता टायफॉयड आसूं शकता फ्लू आसूं शकता कळ्ळें वेगळे वेगळे प्रकारचे आसता आनी वखदां फ्लूचे वखद टायफॉयडाक दिल्यार रावता रोग रावचे ना ताका लागून पयलीं दोतोर सांगता की आमकां कळपाक जाय ते किडेक लागून जाल्यार ना कसले रोगाक जावन जाल्यार आमकां कळपाक ते प्रमाणान आमकां एकदां तुमकां कळ्ळें आतां टायफॉयड म्हण कळ्ळें न्ही रोखडे टायफॉयडाक आमकां ट्रिटमेंट खबर आसा रोखडे दिता आनी ते रावतले कमी जाता तशें तेच प्रकार आमकां कळपाक जाय आतां कसली कीड रोस पिवपाची कीड आसा ताका वेगळे प्रकारचे आमी कंट्रोल करचे पडटा पानां खावपाची कीड आसता ताका वेगळे प्रकारचे आमी कंट्रोल फंगलाचे वेगळे प्रकारचे आमकां कंट्रोल करचे पडटा बॅक्टेरियाचे वेगळे प्रकारचे हे मेन उद्देश कळपाक जाय नाजाल्यार आमकां वखद आमी वखद म्हळ्यार कंट्रोल करूं शकना हे इतले आमकां म्हायती आसपाक जाय आतां हे सगळे हांव टर्म्स तुमकां सांगपाक वचपाचें ना
बेश्टे सगळ्यांनी बरें आसा आमकां मेन कळपाक जाय की कीड रोग लागल्यार वखद एकूच वाट ना फॉर कंट्रोलिंग मॅनेजमेंटाक आमकां सीड ट्रिटमेंट करूं शकता नाजाल्यार बरे रेजिस्टंट व्हेरायटीज असतात ते आमी लावू शकता तशेंच आनी मेन लास्ट वेपन शूड बी केमिकल आतां कितें जाता चडशे शेतकार आसा न्ही ते दुसरे मेथड्साक वचपाचे ना डायरेक्टली ते वयता केमिकलाक वचपाचे वायट आसा आनी लास्ट आसा की इंटग्रेटेड पेस्ट मॅनेजमेंट म्हळ्यार सगळे मेळून आमी कंट्रोल करपाक जाय ना जाल्यार बेश्टे केमिकलाक म्हळ्यार आमकां नुकसान जातलें आमचे हेल्था वयर खूब परिणाम जातले हे हांव सगळे डिटेल घेवन वचपाक वचना थोडे किडी आसतात तुमकां आतां फॉर एग्जांपल आतां माड आसा सगळे कडेन माडाक एक कीड लागता ते रेनासिरस बिटल म्हणले एक कीड लागता तुमकां कळ्ळें ते पानां टायलरान कितें शेप दिल्ले म्हण कितें आसतले ते कितें वी शेप कटींग येता ते कळ्ळें ते तसले पानान आसले म्हळ्यार तुमी चिंतपाक जाय की ते एक कीड तुमच्या माडाक लागल्या म्हणून चिंतपाक जाय सिमटम्स ते कळ्ळें तुमी ते ताका मॅनेजमेंट करचे सोडले जाल्यार मागीर सूय कुसपाचे रोग येता हागेल मागीर पानां बेश्टे एक पानां कट केल्यार माड काय नाल कमी जायना कित्याक माडान आनी दुसरे 30-40 पानां आसतले एक थोडे कट जाल्यार कांय जायना आमकां नुकसान जावपाचें केन्ना ते पावसान ते सुये भितर आनी परत बुरशी तयार जातली ताका लागून आमकां मॅनेजमेंट करचें पडटा थंय कितें आसा मॅकॅनिकल म्हण आमी ते कीड काडूं शकता कळ्ळें तशेंच थोडे फुलाचे झाडां आसूं शकता फुलां आतां दासवाळ दशवंती म्हणटा न्ही दशवंतीन तुमकां झाडूच सुकपाची एक रोग कीड आसतले तुमकां धवी पानाचे सकल वायट हे आसतले कापूस म्हणके कळ्ळें हे कितें हे रोस पिवपाचे एक कीड आसता ते तुमी चिंतता की ताका जीव ना म्हणून ते एक्चुली ते मुवमेंट आसचे ना ते बेश्टे रावले आसता बट ते असले जाग्यान रोस पिता आनी ते वयले सगळे सुकपाक लागता असली किडी आसत न्ही दॅट कॅन बी मॅकॅनिकल रिमूवल म्हळ्यार ते सुरवात आसता ते जस्ट एक पानां काडून घालपाचें वाडना नाजाल्यार तुमी ते सोडले ते वाडत रावता एक पानाक लागले मागीर दुसरे पानाक लागता मागीर सगळे झाडाक लागतले ताका तुमी सुरवात ते पळोवन नाजाल्यार उदक मारूं शकता इवन जस्ट स्प्रेईंग वॉटर डिस्लॉट जाल्यार एक सकल एकदा ते सकल पडले मागीर ते परत झाडाक येवं शकना कळ्ळें उदक मारल्यारय ते वयतले नाजाल्यार ते माडाचे हांव कित्याक सांगलें ते कीड आसा न्ही ते तुमी काडूं शकता माडार चडून ते बुराका भितर एक मेटलचे राड घालून ते सगळे किडूच काडूं शकता दॅट इज सिंपली एग्जांपल फॉर मॅकॅनिकल रिमुवल तशेंच आनी बायोलॉजिकल म्हळ्यार कितें आसा आमी थोडे किडींक परत दुसरे किडी सोडून आमी कंट्रोल करूं शकता आनी हांगा बेस्ट एग्जांपल आसा हांव ट्रायकोडर्माचें मागीर दाखयतलो एक बुरशीक कंट्रोल करपाक आनीक बरे बुरशी सोडटा आतां किडीने घेतल्यार सगळे किडी वायट ना तुमकां खबर आसतलें न्ही आतां थोडे किडी आसा न्ही ते दुसरे किडींक खाता कळ्ळें आतां तुमकां एक एग्जांपल दिवपाचें म्हळ्यार ते आतां इलेक्ट्रिकल हांगा सगळे एक माती घालपाची एक कीड आसा खबर आसा मातयेचे ते हे बांदता येलो बँडेड वॅस्प कळ्ळें वॅस्प हे आसा न्ही दे आर व्हेरी गुड बायोलॉजिकल कंट्रोल एजंट्स तुमी जस्ट ऑब्जर्व करा ते किडीक ऑब्जर्व केल्यार ते एक मिनिटाक एक तुमचे झाडां लागीं वचून ते एक कीड हाडून तागेले पिलांक हाडटा ते जस्ट तुमी पळोवपाक जाय यू जस्ट वॉच दॅट इन्सेक्ट कितले बेगीन वचून इट वील ब्रिंग एक आमकां पानां खावपाची न्ही कीड आसता न्ही तागेले एक हाडून ते तागेले पिलांक खावपाक दिता म्हळ्यार एक काडून मातये भितर घालता ते तागेले पिलांक तुमी बेश्टे पळोवपाक बसून पळया तुमी म्हळ्यार दीस इज वन बायोलॉजिकल कंट्रोल असले थोडे किडी आसात आमी ते लॅबान तयार करून सोडटात आमी
म्हळ्यार ते एक किडीक खावपाक एक बरे किडे, हे सगळे बरे किडे, एक किडीक खावपाक म्हळ्यार दुसरे आनी डॅमेज करिना तसलेच अनेक बरे किडे आमी सांगपाचे म्हळ्यार स्पायडर्स वाट देतात मॅडम. स्पायडर्स कळ्ळें न्ही. ती ही आसा न्ही, ही एक्चुली हा हे ते एक्चुली दुसरे किडींक खाता ते असली. देर आर मेनी इन्सेक्ट्स विच आर बेनिफिशियल टू अस. ताका लागून आमी केन्नाय सांगता की यू कॅनॉट, तुमी बेश्टे वखदां असली मारपाचे ना की सगळे किडींक मारपाचे. ब्रॉड स्पेक्ट्रम वखद केन्नाय मारपाचे ना, कित्याक आमकां बरे किडीकय मारतले ते. आतां बरे किडीक मारल्यार कितें जाता, आतां तुमी येलो बँड वॅस्पाक तुमी मारपाक स्टार्ट केल्यार ते सगळे बरे किडी मरतले, तेन्ना वायट किडे वाडटा. ताका खावपाक कोण ना जाल्यार आतां वाडटलेच न्ही ते. ताका लागून आमी वखदां मारपाचे, इन केस मारपाचे आसल्यार वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. डोंट स्प्रे जनरल वखदां मारपाची ना. दीस इज एग्जाम्पल ऑफ बायो दीस थिंग. एक एग्जाम्पल घेता हांव, तुमकां कांय चड एक्सप्लेन करपाक वचपाचें ना. आतां कोण वांयगी लायतात, लायल्या कोणी ब्रिंजाल वांयगी लावंक ना. वांयगीन एक रोग आसा, सुकपाचे एक रोग आसा, कळ्ळें. ते कितें आसा, रोग आतां झाड बरी आसता, रोखडें सुकपाक लागता. हळू हळू सुकना, आज बरें आसा फाल्यां सुकतली, कळ्ळें. ताका ते मेन रिजन आसा की बॅक्टेरियम म्हणलें हांव सांगता न्ही, बुरशी आसता, बॅक्टेरियम आसता, व्हायरस आसता न्ही, ते बॅक्टेरिया खातीर ते रोखडे सुकता, कळ्ळें. हागेलें नियंत्रण आमी करपाक आमी ट्रायकोडर्मा म्हणलें एक पावडर आमी लॅबान तयार करतात. बायोलॉजिकल एक्चुली एक प्रकारची बुरशी आसा. ते बुरशी आमी हाका हे करतात. हांगा तुमकां हांगा हांगा दिसता न्ही, ते कितें करता, एक लिटराक 50 ग्राम आमी मिक्स करता आनी वांयगीची झाडां आसा न्ही, लावपाची पयलीं पानां ते सोल्युशनान बुडोवपाक जाय. तातूंत ते पावडर ते बुरशी लागतली. ते परत ते लायतले न्ही आमी मेन फिल्डान लायता न्ही, तेन्ना ते बुरशी वाडटले आनी ते आमकां ते बॅक्टेरियाचे रोग लागना. एक एग्जाम्पल, असली खूब एग्जाम्पल आसात. हांव तुमकां एक एग्जाम्पल दिता. तवशीं लायल्यात सगळीं, तवशीं कोणें लायला, तवशीं लावंक ना कोणें, आं पळय तवश्यान ते एक मूस तोपता, ते खबर आसा. मूस एक तोपता ते तवश्यान, तवशे असो कुकुरबीट सगळे तवशी, घोसाळीं आनी बिटर गोड, बॉटल गोड, लवकी, सगळ्यांक कितें मूस लागता, कळ्ळें. मूस तोपता ते मुसाक आमी कितें करता, ताका एक वास आसा, कळ्ळें. ते पॅकेट ना, ते पॅकेटा भितर फुडें दाखयतले. हांगा हे दिसना, बॉटला भितर एक प्लायवुडाचे एक पीस आसा, कळ्ळें. तितून ते किडीक अट्रॅक्ट करपाचे वखद आसतले. आमी कितें करता, ते बिसलेरी बॉटल ना, वेस्ट बॉटल, ताका वेस्ट बॉटल कातरून सकयल कातरता आमी, वयल्यान ते किडी येवपाक ओपन करता, ते दिसता न्ही, ते करून ते हांगा हे भितरल्यान वी हँग इट. हांगा कितें जाता, ते किडी आसा न्ही, ते अट्रॅक्ट जातले. दीस इज वन एग्जाम्पल फॉर ट्रॅपिंग इन्सेक्ट्स ट्रॅप. हांगा वखद मारपाचें ना, आमी कांय तवश्यांक वखद मारिना, ते बेश्टे दे आर अट्रॅक्टेड. हांगा कितें आसा, किडयेन वे ऑफ कम्युनिकेशन इज थ्रू रिलीज ऑफ केमिकल. आतां तुमकां एक सिंपल एग्जाम्पल सांगपाचें म्हळ्यार मुयी आसतले न्ही, मुय, एंड्स ते एकूच लायनान वयता. तागेले हांगा तुकून थंय वचपाक गेल्यार दुसरे वाटेन वचना ते,
सगळे एकले कोण लिडर असता ताका फॉलो करून वयता ते कित्याक वयता आतां ते वचपाक तांकां दुसरे अशी वचपाक जातले ते वाटेर वचना तांकां कितें आसा तो लिडरान तो पयलीं वाट सोदता तो सारके वाट नियरेस्ट वाट मागीर ते एक केमिकल रिलीज करतात ते म्हळ्यार ते लिडराचे फाटल्यान वचपा खातीर दे रिलीज फेरोमोन्स कळ्ळें तशेंच किडीन बायल किडनी दादले कीड मेळपाक ते दे रिलीज केमिकल्स कळ्ळें ते आमी कितें करतात आमी लॅबान तयार करतात ते सपोज हाका सेक्स फेरोमोन म्हणटात तर मेल हातून आमी घातल्यार फिमेल गेट्स अट्रॅक्टेड थिंकींग दॅट मेल इन्सेक्ट इज दॅट बट हांगा थंय कितें आसा ते हातून वखादी आसतले ते येता आनी मरता ते दीस इज जस्ट मिसलिडींग द इन्सेक्ट्स कळ्ळें असले खूब वेगळे वेगळे किडींक आसात सगळे किडींक ना आतां आंब्यान आसतले आंब्याक मूस लागता खबर आसा आंबे तुमी भायल्यान आंबो बरे आसतले कट केल्यार भितर कीड आसता कळ्ळें दीस इज ऑल्सो ड्यू टू फ्रूट फ्लाय तुमकां कितें आसा ते केन्ना आंबो वाडत आसता न्ही तेन्ना ते मूस तागेले तांतये आसा न्ही भितर घालतले मागीर ते साल ग्रो जाता तुमकां कळना आंबो भायल्यान बरें दिसता बट भितरल्यान ते कीड आसतले कळ्ळें ते किडींक ट्रॅप करपाक ते केन्ना फुलां सोडटा न्ही रोखडे तुमकां असली घालचें पडटा हय हय मेडिसीन ना ते लाकडाचे पीस आसा न्ही तितून आसा मूस येता आनी मरता ते आमी मागीर कलेक्ट करता हांगा ते सकयल आसा न्ही ते आमी फोडलेले तेच कारणाक मागीर आमी कीड काडटा ते आयले किडी मरतात आयले किडी परत वचपाचे ना आयल्यार ते मरतात ते ताका लागून आमी हें करता हे तुमकां वासाक चडशे म्हळ्यार गव्हर्मेंट 10 रुपयान विकता झोनल ऑफिस आसतले न्ही 10 रुपयान विकता तुमी भायल्यान परचेज केल्यार एक म्हाका मॅक्झिमम 50 रुपया आसतले आनी सपोज तुमची एक 10 स्क्वायर मिटर जाग्यार आसता एक वास पुरो 5 by 5 मीटर आसता न्ही 25 स्क्वायर मिटराक एक बेश्टी एक घातल्यार पुरो सगळे किडी तितून येता हांगा वखद मारपाचें ना हे एक असले थोडे थोडे हातून आसा ते बट सगळे किडींक मेळना हांगा मुसाक आसा आनी तशेंच माडाक आनीक हांव सांगलें न्ही ते किडीक अट्रॅक्ट करपाक एक बिटल म्हण सांगलें न्ही ताका आसा आनी माडान आनीक कीड आसा रेड पॉम विल म्हणजे आनीक कीड आसा ताकाय ट्रॅक करपाक वास आसा अशे वेगळे वेगळे एक विधान ते ट्रॅपिंग करपाचें एक विधान जावन आसा आनी दुसरे मेन हे रोग म्हळ्यार आनीक मिरसांगोन रोग कसले आसा कितें आयडिया आसा रोप्यांक एक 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 पाळ कुसपाचे एक रोग आसा कितें आसा पाळांक आतां मेन पाळां कुसपाचें मेन कितें आसा की खूब उदक घालता लोक उदक आसा म्हणून बेश्टे पायप सोडपाचे आतां कितलें उदक जाय तितलें सोडपाक जाय तुमी एक्स्ट्रा उदक दिलें आतां भरपूर सकाळीं दिवपाचें सांजचें दिवपाचें पायप सोडून वचपाचें खंय तें भरून हें जावपाक जाय तशें केल्यार की जायना आतां चड उदक आसता तें झाडां कुसपाक लागता तांकां पाळां आसा न्ही पाळांकी वारें खेळपाक जाय कळ्ळें ताका लागून तुमी उदक दीस सोड हांगा मिरसांगेक नॉर्मली कसले रिवाज आसा सकाळीं 6-7 वयताले न्ही डायरेक्टली कळश्यान उदक घालपाचें ते रिवाज कंटिन्यू आसता ते आमकां पयलीं माती कसली म्हणून कळपाक जाय कळ्ळें आतां उदक रोखडें ड्रेनेज जाता जाल्यार तुमकां चलतलें नाजाल्यार चिकट माती आसली तुमी परत परत उदक घाला उदक तें केन्नाय सुकाना तें तसल्या जाग्यान कितें जाता रोखडें बुरशी तयार जाता बुरशी तयार जाता आनी पानां कुसपाक लागता आनी झाड मरपाक लागतलें तुमचें मिरसांगो रोखडें मर हांगा मेन कितें आसा तुमी उदक दीस नाजाल्यार 2 दीस सोडून दिल्यार तुमचे 50% रोग कमी जातले कळ्ळें मेन उदकाचेच आसतलें मागीर तरी तुमकां कमी जावंक ना जाल्यार रोखडें तुमकां कसले
आम्ही पैटलान म्हणजे एक वखद तयार करून एक 3 ग्राम 1 लिटर घालून पुन्हा घालतले सगळे स्प्रे करपाची गरज ना पानां आसा न्ही पानां सोडल्यार ते रोग कमी जातले आनी एक मेन आनी एक रोग आसा मिरसांगेन हां ते पानां सगळे अशी जातले हें जाता भितर इनवर्ड कर्लिंग म्हणटा न्ही पानां अशी आसपाक जाय न्ही अशी जातले ते जावपाचें कारण कितें आसा ताका एक हापर्स असतात हापर्स म्हळ्यार एक ल्हानशे किडी असतात ते रोस पिता ते रोस पिल्ले ते पानां हें जातले आनी कितें जाता ते सोडून आनी एक लीफ कर्ल म्हणल्यार एक व्हायरस आसता व्हायरस आनी ते कीड मेळून ते रोग येता ताका एक्चुली व्हायरसाक आमी कंट्रोल करपाक जायना व्हायरस आसले कितें झाड आसता ते काडून उडोवपाचे कळ्ळें व्हायरसाक आजुनी वखद ना कळ्ळें व्हायरसाची आनी एक एग्जांपल दिवपाक हें जाल्यार मागीर सांगता हांव हें जाल्यार हें वखद करा उदक कमी करपाचें आनी किडीचे आसल्यार पसरपाचें बंद करपाचें ते आमी कितें करूं शकता युजींग सम गायेचें मूत यूज करूं शकता हांव वेगळे वेगळे वखद आसात हांव सगळे वखदाचे सोडून हांव दुसरें सांगतलो मागीर सांगतलो हे तुमचे म्हायती खातीर खंयचे खंयचे रोग आसूं शकता म्हणल्या खातीर हांव सगळें दाखयतलो आनी एक मेन रोग आसा की केळी आतां पोरसूं म्हळ्यार केळी आसतली न्ही एक ना दोन केळीचे झाडां आसतलीं आसा केळ्यांक एक रोग येता पानां सगळीं एकूच हातून भायर सरता ते खबर आसा ताका पिशे पिशे म्हणटात ते लोक कळ्ळें पिशे लागल्या म्हण सांगता म्हळ्यार ते एक्चुली बंची टॉप म्हण एक रोग ते व्हायरस रोग आतां व्हायरसाक आतां कोरोना आतां सद्याक व्हायरस रोग चल्ला न्ही अशीच आमकां व्हायरसाक आजूय न्ही कंट्रोल करपाक जायना ताका व्हायरस तुमकां रोखडे सिमटम कळटले न्ही रोखडे ते झाड काडपाकच जाय तुमी तुमकां केळी सोडटा म्हळ्यार केळी सोडना ते सोडून ते पसरता सपोज तुमचे झाडां आसले नाजाल्यार शेजारी आनी केळी बरे केळी आसल्यार तागेले केळी की तुमचे रोग पावता ते कित्याक किडीक लागून ते रोस पिवपाचे कीड आसता ते तुमचे रोग आसलेले झाडां तगून रोस घेवन वचून दुसरे झाडाक सोडटले थंय आनी परत पसरता असली झाड आसा तुमी काडून उडोवपाचे प्लस ते परत ते जाग्यार केळी आनी 2 वर्स लावपाचे ना कित्याक ते व्हायरस मातयेनी असतात तुमी बरें झाड हाडून लायल्यार परत ताका व्हायरस लागतले तुमी व्हायरस असले जाग्यार परत केळीच लावपाचे ना आनी दुसरें कितें लाया मागीर आनी तुमी केळी लावं शकता ना जाल्यार केळीचे जागो बदलपाक जाय तेच पिट्टान परत हाडून लावपाचें ना कळ्ळें दीस इज रिगार्डींग हें जालें हे एक रोग कॉमन आसा तुमकां कोण भेंडी लायतात लायल्यार कोण हे व्हेरी कॉमन हळदुवी पानां हळदुवी जातले आं हाकाय कांय हें ना ही व्हायरस येल्लो वायन मोजायक म्हण एक रोग ते असली दिसल्यार रोखडे झाड काडून भायर घालपाचें कळ्ळें हे चडशे लोकल आमची सातशिरे हे आसा न्ही लोकल हाका खूब येता हे रोग चड आसतले दुसरे रेजिस्टंट वेरायटीज तांकां हे रोग लागना हुंदिराचे प्रॉब्लेम आसा हुंदिराचे वेगळे वेगळे प्रकारचे हुंदीर आसात ते हाका मेन कंट्रोल आसा की तुमकां ते आतां ब्लॉक्स मेळटले ताका बिस्कीट तुमी घालतात न्ही ते घालून ताका कंट्रोल करपाचें नाजाल्यार माजार आसपाक जाय माजरां आसल्यार ते कंट्रोल करतले फिल्डान कितें आसता तुमकां ते घालचें पडटा इवन माडान आसा न्ही माडांनी हुंदरांचे प्रॉब्लेम आसतले तुमकां ते एक खावन खावन सकयल पडटा तें खबर आसा बुराक मारले सकयल पडटा ताका आमकां कितें आसा वयर वचून ताका ते ब्लॉक घालचे पडटा ते वचून आमकां कंट्रोल करूं शकता आमी हे इतले जनरल जावन आसा आनी थोडे पिक्चर्स आसात हांव दाखयतलो